कल्याणी, कल्याणी, मोबाईल घेऊन बसल्या गो. हो किते सवारी एकडे आजी, यो यो बैस यो. अय्यब्बा, पूजे गेलेली मेगेल पग्र मावाते. तू कशी हंगास्त संजेर म्हणून गोत्तस म्हाका, म्हणून तुगेल थोडे उल्लोच्या काम अशी म्हणून आयली हांव. वय गो, भितर पळटा फॅन घालला रे, हुन हुन वारे कितले बोश भितर. ताका हांग भायर थंड वार येत नवे, ताचे खातीर हांव हांग घेवन बसली गो. पेपर आनी पुरो वाजून गेले, मागीर कसो करचें, मोबायल घेवन बसली. वय गो आजी, सवारे कडयल मू कसो आशिल्लो मेगेलो उल्लोचो तुका आजी? काय ना गो, मेगेल पग्र मावाले सून गुर्बिणी, 5 महिने जाल्ले. ताका तांकेक बाळांतिरे माय जावका की गो. तुका सुमार जनाल गुर्तस न्हय, हांव सांगले कल्याणीले निमून सांगता, तिका गोत्तस म्हण. कोणी आसा की गो? अय्यो, 5 म्हयने तर सांगची वे तुवें, सुरवेक सांगका न्हय. आत्तां खंय मेळटा, पुरो बुकींग जावन आसता सुरवेकची. वय गो, तांकां कोणेय मेळ्ळी की तुका सुमार जनाल गुर्तस न्हय म्हणून निमून वचा म्हूण आयली. दोग जन गोत्तस गो म्हाका, जाल्यार हांव निमून सांगता. कसलें म्हळ्यार तांकां बुकींग जावन आसल्यार. व्हडले उपकार जाता कल्याणी, एक पळ्ळी गो निमगून. आत्तां बाळांतीर पुरा कांय व्हड विशय न्हय गो. आत्तांच बाळांतिरान तस पळय, कोण कशाय पिताची, रांदो खाताची, तेल पुसिताची, तसं न्ही ना. डॉक्टरान सांगला म्हणके पुरा. तें वय, फुडें बाळांती खाण जेवण कितली जागृत आशिल्ले, नंजाचे आनी थंडी जेवचे खावचें ना आशिल्लें. आतां तशी कांय ना पळय. डॉक्टरान सांगता की कसं जेजल खावयेत म्हणून, तशें जेवण येच्चें ना ना. गो, फुडल्या कालान तो आमकां एक उद्दां समेत दिनाशिल्ली गो, ताळ्या पय सुकला रे. आत्तां कसं न्ही, आत्तां बाळान तशी उठान जल्ली कुडले इडली गो, भायर आयली कुडले. आं, इडली आमी केदन पळोवची आशिल्ल्या, 3 म्हयने नंतर ताजे पयशे फुडें आमकां न्ही दित आशिल्ली इडली. आनी आतां कालू पुरो विंगड गो. तें वय, आतां नमुनो विंगड. फुडें चेरडाक तेल पुसून न्हाणोवन हाडली कुडले लोबना होग दिवचे, थंडी वच्चेक powder लावचे, कबला तीळ करचे पुरो ना आशिल्ले. आतां तें पुरो करूंक ना काय गो? न्हय गो केसरी, फुडें पुरा चेरडानच पळय, मुतल्यारी हागल्यारी आमी घडये घडये उठान आंगार चेंज करका आशिल्लें गो. आत्तां खंय गो तें कश्ट, आतां लाय करून डायपर घालून सोडता गो. पोट्टा भूक जाल्यार चेरडान रडल्या मात्र उठाचें. ते सोडी कल्याणी, फुडें फुटची पुडवे अंगटीन तूं सुकल द्राक्ष ती म्हूण बांदून बोंती कोण तोंडा दित आशिल्ली चेडवांक. ते नुत चिवन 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 नुत असं नाशिल्ली वे. चेडू कसं जाला दष्टपुष्ट ना आशिल्ली वे, आतां तस त्या पुरा. आतां कसं गो तसं, 6 म्हयने जाल्यार बोळ दिवचें न्हय गो, उद्दां दिवचें न्हय. आमी पुरो दिनी वे 4 म्हयने आसतना एक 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 चमचे ना अर्द चमचे. त्या चेरडान पाप बोवा मारतना आमकां बशे जाता हांगा. आतां कांय ना चेडवांक. आमगेर चेडूंक पुरो दष्टपुष्ट जावन कितले चंद आशिल्लींची व्हड करनी वे आमी. ते मात्र न्हय गो कल्याणी, पडलें गांव जालें कुडलें सदां एकंड फिनारी पुरो झरोवन आवसूल दुद्दा झरोवन दिना आशिल्ली वे. दृश्टी काडचे, लोकडां उद्दां दिवचे, भंय काडची म्हणून आशिल्ली न्हू. चिन्ने मात्र गो तसवे, चिन्ने मात्र दितली, बालाग्रह तैल लायतलीची. आतां पुरास वे ते ते पुरा माळ्यार गेला. आतां दितली दिता ती, तेवे सांगता तुका, केलाव जन दिता ती, फुडली क्रम करता ती. वय गो केसरी, ಪುಡಿ ಪುರ ಚೊರಡುವಾಂಕ ಚಂದ ಕೊರು ನಾಣನು ಹಾಣು ಚಂದ ಕೊರು ಗುಟ್ಲಾನು ಮತ್ತೆ ಮುಂಡಾಸ್ ಬಂದೂನು ದೂದ್ ದೀವನು ಚಂದ ಕೊರ್ನು ಪಳ್ಳ್यांतू ಬೆಚ್ಚಗೆ ನಿತ್ಕರೆ तशिलींची गट्टी एक गोदडेनी पांगुरनु तै निद्दत आशिल्ली चेरडू. 9 गंट्याक नाणून न्हिदकार रे, दनपार 1 गंटर निद्दत आशिल्ले ते. आमी जागोवका केला वेळा. आत्तां चेरडू यप्पा, अशी पळोवच भितर अशी उठयता गो. कल्याणी, आतां चेडू खंय सोडता गो गुटलाच्याक? चेडू गुटलाच्याके सोणाची, आत्ताच्या गुटलाच्याके कळना. कळ्ळें, पुसके न्हीद आत्तांक पुरा. उडी पुरा आमी चेडवांक खंय व्हरका जाल्यार बुज्जार घाल न्हू घेवन वता तशिल्ली गो. आत्तां कसंगी ते कॅरियर गी कसंगी काही गो तांतू घालून वरचू गो वतन पुरा. कॅरियर नाही गो कल्याणी, ते ते कॅरी म्हणतात, तांतू घालून व्हरचे. ते खंय फंक्शनाक गेले तांतू घालून नितकाराचे पुरो जाता म्हणून तांतू आत्ताच्यान तांतू व्हरचे आनी कोणाक धरू जाता. आत्ताच्या बलय ना ते सगळो दीस चेडवा लांबोच्याक. आम्ही पुरा चेरडान निद्दलेल वेळारी काम कर न्ही माय मावा पळयतशिलींची अशें घरा काम रांदप पुरा करतशिली मू. रात्री न्हीदय केळटशिलींची चेरड उठायतना. आत्ताची कसं ने पांया लांबोळा हाता लांबोळा पुरा जन गो. वय्य बा, चेरडान घोड कोरून एकडे एकडे वच्चे सूर करताना मी मेजे पाया एक दोरी घालून चेरडाल पाया दोरी बांदून सोणत आशिल्ले, तई तई भोंवत आशिल्ले चेडू. तेन्ना आमी काम करतशिल्ली ते. आत्तां चेडू तशें बांदल्या पळया कशें जायत म्हणून. आतांचे आयकता वे चेडू? वय आयकना ती आन मागीर करना तसल पुरा. वय गो केसरी, त्या पुरा आमगेल कालाक जल्ले कष्ट बघूक जल्ले आमगेल जीवन पुरा. आत्तां चल पळय सुख जायत गो केसरी. तांक दोग जण निमगून पळयता मागीर कसं म्हळ्यार तांणी बाळांतिरा काम मात्र करचे. तांगेले कंडिशन तूं आशील अवंगाले आयदन त्या पुरा करोच न्ही तांगेल करन. आनी तूं घरा कशी तूं करता पळय जेवण खाण न्ही तशी तांकांय दिवका चंद कोण पळोवका येता. कल्याणी, तूं मेळत की पळ गो मेगेल फागरी मोयते खाण जेवणाक आनी कसने उणी ना. तांकां भायली कामां विंगड जन आसा. तांकां बाळांतिऱ्याक मात्र आतां जन जाय कळ्ळें. तांणी चंदू कोण पळयता ती मेळ्ळ्यार एक पळ गो, व्हडलो उपकार जाता तशी. केसरी, आतां सांबोळ कितले म्हण गोत्तच न्हू तुका बाळांतिऱ्या मागील न्ही. हांव सांगका म्हण ना न्हू वापास आसल्या निमगून सांग तुका येता फोन करता. ना गो, सांबोळ आनी म्हाका कसने गोतना. तूं निमून सांग, हांव आनी येता. तुगेले फोनार राखता आसता इते येता. बार सर तूं गो. जायत गो केसरी, फाल्यां मेळया. राम राम येता.